ॲक्च्युली सालमानसचो रस्तो आसा वो पब्लीक रोड जो आसा वो आयज वेदांता मायनिंग कंपनी ही ट्रान्सपोर्ट करपाक वापरता आनी जो तेंच्या व्हेहिकलाक लागून जो रस्तो जो मडी जाता हेजें इन्स्पेक्शन करपाक आमी हांगासर येयल्ले. सांगपाचें की 5 ऑगस्टाक तांकां आमी आमच्या एडवायजाचेर डेप्युटी कलेक्टरान तांकां नोटीस काडलेली की जो पब्लीक रोड आहा तो तुमी क्लीन दवरपाचो प्रयत्न करा म्हणून. आनी ते 15 दीस जाले तरी त्या ह्या कामाक तेंच्यांनी हात घालूंक ना. म्हणून आमी आयज स्वता इन्स्पेक्शन केलें विथ पंचायत आनी आमचे सरपंच, एक्टींग सरपंच आनी सगळी पंचायत बॉडी. आज आमकां अशें दिसलें की जे पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन दिल्ले ते तेंच्यांनी कांय पाळूंक ना आनी न पाळ्ळ्या मुळे लोकांचो उद्रेक आहा तो वाडलेलो आसा. ताका लागून आमकां हांगासर येवचें पडलें आनी आज आमी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा जो पर्यंत हे करेक्टीव एक्शन घेयना तो पर्यंत कंपनीन ट्रान्सपोर्ट चालू करपाचो ना. आनी आडयली जाल्यार ते म्हाका पुलिशेन व्हरताले आनी धमकयताले. म्हाज्या कडसून अंडरटेकींग सुद्दां घेतलेली आसा पण हांव भिवंक ना. कित्याक थोडे दीस भियालो पण म्हाका डॅडीचो बीन भंय आसलो. कित्याक हांव करता पळय ते तो म्हाका म्हणटा लुकसाण जाता ती जावं पण कित्याक आमी करतले मेहनत आमची, आमी रक्त ह्या भाटान गळयतले आनी आमी कित्याक करूं. म्हाका हे फुडल्या पिळगेक दिवंक जाय. जाता तितके पिळगेक हे भाट आज्यान म्हाज्या भाऊन घेतला पळय ते फुडल्या पिळगेक पळोवंक जाय. हे चिखल आतां मुद्दम ते दिसा हांवें 3 जांक कंप्लेनी दिला. 6 ऑगस्टाक 2026 पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, डेप्युटी कलेक्टर आनी मायनिंग डिपार्टमेंट पणजे तिगांकूय दिल्ले. सद्या म्हाजेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान इन्स्पेक्शन जाला. प्रथम सर तेणीन सगळ्याक ताका भोंवडलो. बांय बीन सगळी दाखयली. चिखल सकयल वयता तो दाखयलो. काजीं कडेन थंय चिखल सोडटात ते दाखयले. तांकां वयल्यान सांगलेलें हांवें तुमचो चिखल म्हाज्या हितून येवं नाका, तुमकां होल मारून ते हितून सांठया पण म्हाज्या हितून डर्टीपणी म्हाज्या हितून येवं नाका. कित्याक म्हाका खूबच त्रास जाता आनी हांव जेन्ना मनान जेन्ना सांगतालो तेन्ना कोणूच आयकनासले. आतां हांवें जेन्ना पेपर वर्क केलो तेन्ना तेंचे दोळे उगाडले. आमदाराचे उगाडले, आमच्या पंचायतीचे उगाडले आनी गव्हर्मेंटाचे उगाडटले. Like, subscribe and get notified.